Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. काल जो वाल्मिकी गेल्लो तो आम आदमीचो कार्यकर्ता म्हणून न्हय, एक सादारण गोंयकार. आम आदमी पार्टी एक वीज आंदोलन म्हणून सुरू करतले. हातून आमी प्रत्येक घरान वतले, आमी तांकां बील दाखयतले, तुमकां कित्याक घेवपा जाय बील लायटीचें. गोंयभर 200 सभा घेतले, कॉर्नर मिटींग घेतले, लोकांक दाखोवन दितले अरविंद केजरीवाल सरकार हो सादारण मनशा खातीर वावरता. सरकार आमी आमी पक्ष आमी एक रेफरंडम चालू करतलो. जे आमी कॉर्नर मिटींग घेतले थंय आमचे वोटींग जातले रेफरंडम खातीर, तुमकां लायटीचें बील कमी येवपाक जाय काय नाका. वीज आंदोलन खातीर आमी एक SMS generate करतले, ताजेर फुडें क्वेश्चनर आसतलो. हांव तुमकां एक नंबर दिता, एक मिस कॉल नंबर आसतलो, तुमकां SMS येतली. हो नंबर आसतलो 7504 7504 75. हे आमी गोंयचे मुद्दे मांडत येतले. जो रेफरंडमचो निकाल येतलो, जे सिग्नेटरी आमचो निकाल सगळो येतलो तो आमी सीएमा फुडें व्हरतले, ताका दाखयतले गोंयकारांक हें जाय, लायटीचें बील माफ जाय 200 युनिट पर्यंत. विजेचो विशय घेवन कोण पावरान येवचो ना. आमी पावरान आसा आनी पावरान रावतले. दिल्ली परस गोंय सरकार लोकांक खूब स्किमी दिता म्हण मुख्यमंत्री म्हणटा. लायट फुकट दी म्हणून जी पार्टी केन्नाच हांगा पावरीन येवची ना तांकां सांगपाक खूब सोंपें. दुसऱ्यो पॉलिटिकल पार्टी सांगच्यो ना, आमची पॉलिटिकल पार्टी सांगची ना लायट फुकट दी म्हणून, कारण आमी पावरीन आसा, फुडें आमी पावरीन रावतले. बट ऑफकोर्स म्हणजे we are also giving the subsidise rate for the electricity. At present हांव रिपीट करता, म्हणजे ज्या पद्दतीन आमी सबसिडायज रेटीन पावर दिता, दिल्लीन फक्त थोडेशे भासयतात आमी कमी रेटीन दिता म्हणून, तितक्या कमी रेटीन ते दिना. की comparison with our social sector scheme it is an much much higher than Delhi. Senior citizens it is approximately for the 2 lakhs people we are giving the 2000 rupees for the every month, for the 1500 for the Gruha Aadhaar, for the for maximum up to the 1.5 lakhs of the Grihini which we income limit is below 3 lakhs rupees we are giving 1500. For 1,50,000 women again we are giving the Ladli Lakshmi. Besides this there is the agriculture scheme is there, there is an veterinary scheme is there in every department. Even though for the horticulture department we are giving the vegetable in subsidized rate, for that we are spending the more than 20 crores. की ऑन एन एवरेज जर आमी काडीत जाल्यार प्रत्येक सरकारा कडल्यान सबसिडीच्या माध्यमांतल्यान वचपी एमावंट हे एप्रॉक्सिमेटली 5000 रुपया पर्यंत म्हाका दिसता. तेज्या भायर आमची DDSSY scheme आसा. Bureau report, Prudent.